मित्रांनो येवकार तुमकां तुमी पळयतात गोंयचे कलाकार गोंयांत जायते कलाकार आसात तियात्रांनी एक्टींग करतात तशेंच पिक्चरांनी करतात तशेंच थोडे डायरेक्टर जावंक पावले आनी थोडे कॉमेडियन आसात आनी ह्या दिसांनी लॉकडावन चलता तर तियात्राचे सुरू जावपाचें कांयच खबर ना तर आमी तुमच्या मुखार ह्या यूट्यूब चॅनलासान तुमकां हे जे कलाकार आसात जे तुमकां हांसयताले जे तुमकां डायरेक्ट करताले तियात्र दाखयताले गांवांनी फेस्तांक ते तुमकां आयज तुमच्या मुखार तेंची भासाभास करून तुमच्या मुखार आमी तेंचे अणभव तेंचे एक्सपिरियन्स ते कशे दीस जाता ते तुमच्या मुखार घेवन येता तर आयज आमचे बरोबर आसा कॉमेडियन अविना पेरेरा येवकार तुका अविना अविना आतां तूं पिक्चरांनी एक्टींग करताले केला आनी तियात्रांनी एक्टींग केला कॉमेडियन केल्या तुका सडनली लोकांनी तियात्रांनी पळयला आनी म्युजिकल हितून पळयला तुका व्हिडिओ आल्बमांनी पळयला पूण जायत्या लोकांक खबर ना तूं खंयचे आनी तूं खंयसान आयला आनी सडनली तुका आमी पळयला जाल्यार तूं जें मातशें आमकां सांग तूं खंयचें आनी तुजें नांव कितें तूं कशें कितें सांग मातशें म्हजें नांव अविना पेरेरा हांव गांवांत मडकयचें बट ब्रॉट अप इन दिवार म्हजो दाडा मडकयचो आनी मामा दिवाडेची हांव दिवाडेच इस्कॉलान आवर लेडी ऑफ दिवार हाय स्कूल इस्कॉलान शिकलां त्या उपरांत हांवें गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोला हांगा म्हजें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलें त्या उपरांत हांवें म्हजें ह्युमन रिसोर्स मॅनेजमेंट तें कंप्लीट केलें आनी हांव फार्मास्युटिकल कंपनीन हांव HR मॅनेजर कशें वावुरतालें सायड बाय सायड दिवाडेचें म्हटल्यार थंयसर हांव जायत्या दोतोनीच्या वावरान आसलें 12-13 वर्सां हांवें काम केलां सो थंयसर म्हाका एक शिक्षक आसलो ताणें म्हाका आल्फी दे दिवाराक इंट्रोड्यूस केलें मॅक्सी पिकार्दो ताचें नांव आनी घरांत म्हणल्यार म्हजी मामी डॅडी भाव आसात आनी तियात्रान जेन्ना हांव इंट्रोड्यूस जालें तेन्ना बारीकशा रोलाक इंट्रोड्यूस जाल्लें कॉम्पिटिशनाचो तियात्र तो 2009 मातशी एंट्री भितर सरोन फाटल्यान सावन भायर सरपाची सो थिंगासरल्यान तो एक टच कहो तियात्र स्टेजीचो म्हाका लागलो तर अविना तुवें आतां आमी जाणा ते भाशेन एक कांतार तुवें काडलेलें तुवें एक्टींग केलें थंयसर बारीकसो रोल एक कांतारान तें बरेंच फामाद जालें तुजें कांतार तर अविना आतां लॉकडावन जालां आनी तियात्र बंद पडल्यात आनी आतां कांयच चलना कितें गोंयकार तियात्र हें रोखतानूच आसा तर आतां तूं हे लॉकडावनाचे दीस कशे सादता लॉकडावनाचे दीस म्हटल्यार घरांतूच आसता आमी आनी जायत्या जाणांक लॉकडावन कोरोना मातसो वायट वाटेन कहो हें घेता पूण म्हाका कितें जालें म्हाका बऱ्याक पडलो कित्याक फेब्रुवारीन आमगेर बाबा जालो आनी बाबा बारी दीस सारून ताजे पळोवपाक म्हाका कोरोना वायरस म्हणटा ते बऱ्याक पडलो कसो सगळे हेका आनी दुसरें म्हटल्यार एवरिस्टो म्हजो घरकार तो आसता तो ताचें यूट्यूब चॅनल आहा सो ताचेरूच आमी घरा कडेन बसोन हें करून तो कांतारां घालतालो आपली सो हांवें मागीर चिंतलें कितें हांवें आनी दुसरो चॅनल कित्याक ओपन करचो ताचेरूच लोकांक एंटरटेन कित्याक वन ऑफ द मिन्स ऑफ एंटरटेनमेंट म्हणटा ते यूट्यूब चॅनल सो ताचेरूच हांवें ताका म्हणलें की कॉमेडी सुरू करुया लोकांक जायते फेसबुकार बीन म्हाका रिक्वेस्ट केले की कॉमेडी तुजी कॉमेडी घाल कॉमेडी हें करपाक सो ताच्या यूट्यूब चॅनलार आमी कॉमेडी स्किट्स घालपाक आतां सुरू केले ओके आतां लॉकडावन जाला म्हणटच तियात्रांक अफेक्ट जाला अशें दिसता हय जायतें जालां कित्याक जायते जाण तियात्राचेरूच आदारून आसले म्हणटा ते आपल्या चलत्या जिवितान जोडटाले ते घरा हाडून मोडटाले कित्याक अर्द्यांक डिफरन्शिएट जायना कित्याक ते कामाक आसता पूण जायतीं भुरगीं आमची यूथ चडशे तियात्रांचेरूच जोडटाले पूण आतां लॉकडावन हें जालां मातशें हाल जाल्या त्रास पडटा लोकांक ताका लागून भुरगीं आतां बारीक बारीक आपआपलें कितें स्टार्ट करता बिजनस स्टार्ट करता वो एंटरटेनमेंटाक कितें हें करता बरी गजाल पूण आमी खूब फावटी पळयतात आनी आयकतात आमचे माय पाय म्हणटा तूं तियात्रान रावन कितें शिकतलें कितें करतलें तूं संवसार करूंक पावतलें आमी चड करून आयकतात तुका कितें म्हणपाचें पयलीं म्हजे फॅमिलीन तहें स्टार्ट जाल्लें जेन्ना हांव चड घेयनासलें तियात्र तेन्ना कित्याक हांव कामाक वेतालें म्हजें टायमिंग्स हें जायना 9 to 6 जॉब म्हटल्यार पूण मागीर जेन्ना हांवें 2018 हांवें प्रोफेशनली सेबीदे दिवाराच्या हितून घेतलें पळय तेन्ना म्हाका पेरंट्सांनी म्हटलें की तियात्रांनी काम सोडून तूं तियात्र हें करूंक कित्याक त्या वर्सा म्हाका खूब त्रास पडले 9 to 6 जॉब कोर आनी तियात्र कोर
बरें बसून ना जालें मागीर आय टूक अप अ स्टेप म्हणल्यार आय गेव अप माय वर्क अँड टूक अप तियात्र सो घरा कडल्यानी म्हणलें जातलें हांवें सांगलें जातलें कित्याक जावचें ना जायतेच तियात्रिस्तांनी आपलें पोट तेचेरूच भरलेलें आहा पोटाक लागून पूण न्हू पूण उमेद आसली म्हाका त्याची सो हांवें काम सोडलें आनी हांव तियात्रान गेली आनी तो तियात्रूय बरो चल्लो बरो कास्टूय आहले आमचे नवे कास्ट आहले सेपी दिवार आमी टुरूय केले आनी त्या फाटल्यान म्हाका जायते ऑफर्स आयले आनी जायते डायरेक्टरांक हांवें काम केलां आनी ऑफकोर्स तियात्राचेर काम जोडूंक जाता कित्याक आतां आदी भाशेन पे आतां वाडलेले आहा शॅर म्हणटा आमी ताका शॅर आतां वाडलेले आहा भुरग्यांक जे भाशेन हें कोता कांतारिस्तांक बीन 2-3 कडेन वचून कांतार म्हणूंक मेवता सो डायरेक्टर्स डू जजमेंट टू द शॅरूय ऑल्सो म्हणटात सो प्रॉब्लम जायना आतां आनी एक म्हणल्यार आतां तुवें सांगलां तूं इतलें शिकलां इतलें तुका एक्सपिरियन्स आहा क्वॉलिफिकेशन आहा आनी कोणूय म्हणटलो इतलें तूं शिकला आसतना तियात्रान कित्याक पावल फुडें मारलें जेन्ना कितें जाता ना बाबा पॅशन तकलेचेर चडटा न्हू तेन्ना तुका तें प्रोफेशन कांय न्हू कशें जाता पॅशन जेन्ना प्रोफेशन जाता न्हू तुका फेमूय मेवली तुजें इनकमूय जालें सो एक जाग्यार 9 to 6 बसोन काम करून घडये म्हाका ती फेम म्हाका कोण वळखत ना जायत आसलो तितलेंच सरावंडींग म्हजे फॅमिली भितर उरता आसलें पूण आय गेव अप दॅट हांव म्हणना सगल्यांनी सोडूंक जाय जाता जाल्यार आतां टिचर्स आमचे बाबड्यांचे तितले टायमिंगाचे आहा पूण म्हाजें कितें जाता दुसरे भशेन जातालें टायमिंग्स पूण तें सोडून जर म्हाका फेम आनी अर्निंग्सूय मेवता जाल्यार वाय नॉट तर आतां तियात्रांनी आतां तूं एक्टींग कोत्ता तुवें खूब एक्टींग केलें लोकांक लायक जालें तूं तयारी कशी कोत्ता तयारी म्हटल्यार जेन्ना डायरेक्टर म्हजे बारी डिस्कस करता रोलाचें हांव पयलीं तो रोल कितें डायरेक्टरा कडल्यान अंडरस्टँड करता मागीर जरी तो रोल हांवें खंय तरी पडयला घरांनी पडयला कोणाच्या हितून आहा जाल्यार आय गो पर्सनली हांव विचारतां मागीर आतां इजी हें येयला गुगल आमचें ताचेर तुका सगळेंच मेवता युट्यूबार तेंच जायते लोक आपले हें घालता ट्रेडिशन्स घालता सो ताचेर तुका इन्फॉर्मेशन मेवता सारकें की कहें रोल करपाचो कहो तो आनी आतां विचारल्यार कोणूय आतां आमचो हिंदू भाव आहा हिंदू रोल कोत्ता ताका विचारलें कहें करपाचें कितें घालपाचें तुमी कितें कोत्ता सो इजिली इन्फॉर्मेशन मेवता आतां ओके सो तूं तुजो तियात्र बीन काडपाचें आसा तियात्राचें तरी आजून हें ना पूण घडयेक फुडाराक कित्याक हांव बेस्टेंच कोणेंय काडटा म्हणून हांव फुडें सरोंक सोदना कित्याक म्हाकाय तें एक्सपिरियन्स मेळोंक जाय ती लायफ इज व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक एक डायरेक्टर कसले त्रास काडटा तें आमी पळयलां कित्याक एक्टर येता प्रॅक्टीस कोत्ता आनी आपले वेता परफॉर्म करता डायरेक्टराक अरेंजमेंट्स आहा म्युजीक आहा लायट आहा एक्टर्स आहा सिंगर्स आहा मागीर बॅक स्टेज आहा स्पॉट डे आहा सेटींग आहा सगळें अरेंज करचें पडटा तेजे तकलेर भार आसता सो शिकलें जाल्यार अदीक इजी जातलें सो ताका लागून आमी रावल्या इतले बेगीन तरी ना Oh God, please no! हांव कितें बैल गो काय होती गो इतलें सगळं उदक पिवपाक काडला म्हाका तें अरे बोंड्या आवय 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 घालजेन उदीक न्हावोंक तें तुका कोण म्हाका न्हावपाक हय आगो 1 वर पयलीं न्हाला मुगो हांव कितले फावटी न्हावपाचें गो दिसाक हांवें 5 मिनटां पयलीं कुत्र्याक न्हावयला मरे हय. ताचे वयलो तो व्हायरस तुजेर आयला आसतलो ते गरम उदीक ना आगो तुका सांगिल्लें हांवें तो मोबायल घेवन बस नाका म्हणून त्या मोबायलाचेर त्यो नाका जाल्ल्यो मेसेजी तुमी वाचतात आनी अशें आमकां त्रास करतात हे पळय ओके आनी तुका दिसता तियात्र हें सोर्स ऑफ इनकम कशें म्हणून येता ऑफकोर्स तियात्र इज अ सोर्स ऑफ इनकम करूं येता पूण आतांच्या हितून मातशें गव्हर्मेंटान एक स्फूर्ती कशी बॅकअप खंय कोणाक एका तियात्र भुरग्यांक कोणाक टोटली डिपेंडंट ऑन तियात्र आहले तांकां दिलेलें जाल्यार अदीक बरें जावपाचें फुडें त्या तियात्रान उरोंक कित्याक तियात्रा थ्रू आमी आमचें आर्ट एंड कल्चर म्हणटा तें सेफगार्ड कोत्ता आमच्या गोंयचें जरी तर तेंच म्हाजे कोणाचे एक्टरांचे वो म्हजे भितर कोणाचे भितर तें येयलें डिमोरलायज खंय जालें ना तितून कांयच बॅकअप ना आमचो फुडार जावचो ना सो ते फुडें हितून येवचे ना भुरगे सो गव्हर्मेंटा लागीं एकूच हें आसलें की जे भुरग्यांक कोणाक खरेंच गरज आसा तियात्राचेरूच डिपेंडंट आसले ताचेर कितें तरी बारीकशें कितें दिवचें आसलें सो एटलिस्ट ते तियात्राक कनेक्टेड उरता आसलें आनी आफ्टर कोरोना और कसलेंय दुसरें पिडा दुसरी येतली आली तेन्ना ताचेर ते डिपेंडंट रावन कल्चर आमचे फुडें वेतले आसले कित्याक आतां कल्चराचें म्हणल्यार तेंच चिंतोन अर्दे लोक लंडन गेले अर्दे पोटाक आपल्या दुबय कुवेट लोक आमचे शिपडोत आसा वो दुसरो कितें धंदो घेवन बिजी आसा सो तियात्र फाटीं उरत उरल्या म्हणटा
सो बॅकअप एक मेळलोलो जाल्यार तियात्राक कुदतले आहले भुरगे. आतां तुवें आयकलां आसतलें आदले हिस्ट्री तियात्राची, जाल्यार जायते दादले चेडवां न्हेसतालीं आनी चेडवां फुडें सरनाहलीं आदले काळार. आमी आयकोन जाणा ते भाशेन आतां चेडवां फुडें सरता सगलीं. आमी पयलें आसतलें गांवांनी नवीं नवीं कलाकारां उत्पन्न जातात आनी तियात्रांनी आतां कमी पडना चेडवां खंयसर. तुका कितें म्हणपाचें आदले काळा वयले तियात्र आनी आतांचे? कित्याक आदीं चेडवां चड वचनासलीं तियात्रांक. चेडे चेडवांच न्हेसतालीं, आंटी जाताली, कोण मायो जाताली, अशेंच करून आवाज काडून तियात्र करताले. आनी आतां जायतीं जाणां चेडवां आयिल्लीं आहा. तुका कितें म्हणपाचें? बरी गजाल की आतां जायतीं चेडवां फुडें सरता. आदीं कितें जातालें, रिस्ट्रिक्शन्स आसताले, माय पाय भियेतालीं आपल्या भुरग्यांक धाडूंक रातची आनी तितले ट्रॅवल तितले एक्सपोजर नासलो. पूण आतां कितें जालां, तुका बसीज अवेलेबल आहा, तुका ट्रान्सपोर्ट आहा, चेडवां आपली गाडयो घेवन वेता. आदीं ती सोंपेपणां नासलीं आनी आदीं लोकां कडेन तितले पयशेय नासले की आपल्या भुरग्याक बाबा गाडयेन व्हरोन हाडूंक. सो आयज काल कितें जालां, माय पाय कोण गार्डियन्स आहा ती थोकोस घेता आपल्या चेडवांक की तांचे टॅलंट आहा तें वयर सरोंक. सो आतां जायतें सुदारप जालां. चेडवां जायतीं आमच्या स्टेजीचेर येता, बरें दिसता पळोवपाक आनी आपल्या पांयाचेर उबी आसा. कित्याक आदीं सगळीं दादले कामाक वेताले आनी दादल्यांचेर डिपेंडंट आसलीं. सो आतां इंडिपेंडंट जाल्या आनी वुमन पावर दिसती पडटा स्टेजीचेर, बरें दिसता पळोवपाक. ओके. तर अभिनव, आतां तूं तियात्रांनी काम केलां, एक्टिंगूय करता आनी खूब त्रास आसता, तुमकां प्रिपेरेशन खूब आसता. कितें भाशेन दिसता तुका? त्रास आसता पूण जायत्यो प्रॅक्टिसी आसता. प्रॅक्टिसेंचेर आनी इम्प्रोवायजेशनूय जाता न्हू, बेश्टे एक प्रॅक्टीस आनी हांव जाल्यार इन्सिस्ट करता की जायत्यो प्रॅक्टिसी जावच्यो कित्याक तुजे इम्प्रूवमेंट्स जाता. त्रास म्हटल्यार त्रास सगळेच कामाक आहा बाबा, पूण कितें जाता, त्रास काडूनच मनीस वयर सरता. इजी तुका सक्सेस मेवता आनी त्रास काडून सक्सेस मेवता, तितून जायते गॅप आमी पळयलां. जायते एक्टर्स आहा, जायते आमचे कोण बॅकअप्स कोण आहा पळय तांचेर. सो त्रास काडले ताचे फ्रुटूय तुका बरें मेवता आनी त्रास काडटा ते आमी सेव करूंक वेता. इजी मेवता ते आमी बेश्टे म्हळ्यार खंय मोडूंक आत रोकडो हें जाता. सो त्रास म्हणटा ते काडूंकूच जाय. लायफ एग्जाम्पल आमच्या फ्युचराकूय आमी सेट करूंक जाय. आमचे बाय पाय सांगताले आमी इतले त्रास काडून आमी फुडें गेल्या. सो आमी आमच्या भुरग्यांक नातरांक सांगूंक जाय की आमी हे त्रास काडले, हें जालें. सो तें काडून आमी फुडें पावल्या म्हणून. आनी सदांच गरीब आसलीं ती मातशी तरी वयर सरोंक जाय, त्रास काडूनच वयर सरता. सो फुडें तें सकयल ना देंवोंक वयर चडोंक हार्डवर्क इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां जायत्या गांवांनी कलाकारां नवीं उत्पन्न जातात. तुका दिसना डायरेक्टरांनी तांकां पळोवपाचें आनी कसलो तरी सपोर्ट दिवपाचो असो? वय जायते भुरगे वयर सोदता. आतां तूं युट्यूबाचेच एक एग्जाम्पल घे. आमकां खबर पासून नासली कोण आमच्या शेजाऱ्याक बसून इतलो टॅलंटेड कोणूय आहा जाल्यार आमकां इतली शेजाऱ्याक रावन आमकां खबर आसनासली. पूण आतां युट्यूब चॅनला वरवीं कितें जालां, लोक आपली कला दाखयता, लोकांच्या फुडें एक मिन्स ऑफ इंटरेक्शन जाला. नाजाल्यार एक वर्स कोरोनान आतां आमी बंद जाल्ली जाल्यार आमकां घडये कोण लोक विसरपाचो. सो तियात्र ना कांय ना, नो सोर्स ऑफ आयडेंटिटी दाखोवपाक खंय जाली न्हू आमची. सो युट्यूबा वरवीं कितें जालें, लोकांचें कनेक्शन आमचें उरलें, लोक आमकां वळखतलो, तकलेन उरलो. आनी नवे भुरगे कोण युट्यूबासान कोण आतां दिसती पडल्या वो दुसरे खंयचे सोशल मिडियाचेर आमकां फेसबुकाचेर जावं इंस्टाग्रामाचेर जावं कोणें कितें बरें करता जाल्यार आमी एप्रिशिएट करूंक आतां शिकले हांव एक्चुली. आनी डायरेक्टरांनी ह्या फुडें पासून कोण भुरगे आतां युट्यूबा वरवीं कोण सोशल मिडिया वरवीं इंस्टाग्रामा वरवीं कोण वयर सरला तांकां नोटिफाय करून आपल्या तियात्रान घातल्यार म्हाका दिसता आमच्या फ्युचराक बरें जातलें. कित्याक जाणटी हांव सदांच म्हणटा इंटरव्यूआंनी की आमच्या आदलीं तियात्रीज जी आमचे पासत वावुरल्या ती सदांच फॉर एवर आमचे बराबर आसची ना. सो तो हान कोणें तरी मारूंक जावो. सो आमचें नवें जनरेशन, आमचे फुडारी म्हणटा पळय ते भाशेन तांच्यांनी तें कॅरी फॉवर्ड करूंक जाय न्हू. आतां तुमी यूट्यूब चॅनल काडला, त्या चॅनलाचें नांव कितें आनी तुमी कितलीं कातारां सुमार अपलोड केल्या? यूट्यूब चॅनल म्हज्या घरकाराचें, एवारीस ते आरंभलाचें. सो ताजी पयलीं सान 5-6 कांतारां आहलीं. सो आफ्टर लॉकडावन आनीक 3-4 एड केल्या. प्लस आतां ताणें हांव कॉमेडी घालूंक सुरवात केला. सो लोक म्हाकाय सोदता, ताका लागून ताणें आपल्या चॅनलाक म्हजें नांव एड केलां. सो तितून आमी आतां कॉमेडी घालूंक स्टार्ट केल्या. फाटींच एक कांतार रिलीज केलां. आतां परते आनी एक कॉमेडी येतली बाय नेक्स्ट आनी 2 विकांनी बी. सो एवरेस्ट दे आरंबोलेन अविना पेरेरा म्हणून एक चॅनल स्टार्ट केला. कोई
थंयसर भोंवता तूं आख्खें गोर सोदलें तुका दारां उक्तीं आसलीं पूण तूं मेवलें ना म्हाका रोट्टा म्हूण पोसऱ्यार गेल्ली हांव दूद हाडपाक हाका भूक लागली म्हूण तूंच म्हजो जीव कोता नाका गोवाचो कितलो सपोर्ट आसा तुका आवय गोवाचोच जायतो तेजो 100 मोर म्हणटा पळय तो तशेंच म्हज्या फॅमिलीचो पयलीं आसलो आनी आतां जाल्यार डबलान जाला कित्याक म्हाजी सासूमाय सासूपाय ब्रदर इन लॉ सिस्टर इन लॉ सगलीं आहा ती सगलीं जायती सपोर्ट करता आनी अहें न्हू की आमचे बिजनस आहा ना नॉट अ इश्यू पूण तियात्र एक एंटरटेनमेंट सोर्स ऑफ तांची भुरगीं आहा ते इंट्रस्ट दाखयता आपले बाबा तियात्रान कांतारान हें करपाक सो म्हाका दोनूय सायडीन जायतो सपोर्ट मेवलो मामी डॅडीचो भावाचो थिंगा दिवार म्हजें माशेनाचें घर माशेनान म्हाका ताच्या भुरग्यांनी हाडूंक व्हरोंक बीन जायतो सपोर्ट दिला तशेंच आतां विसरोंक जायची ना कित्याक गोरकाराची फामील कित्याक इट प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल आफ्टर जायतीं जाणां चेडवां काजो जातोच आपलें प्रोफेशन बीन सोडून कामाचे वो भुरग्यां फाटल्यान बीन आसता पूण म्हाजें तशें जावंक ना देवाची म्हजेर जायती कृपा म्हणटा ते भाशेन म्हाका जायतो म्हणल्यार डबलान सपोर्ट आतां मेवला ओके जाल्यार नवे जे कलाकार आसता तुवें तें पळयलें म्हणल्यार ते भाशेन तुकाय कोणें तरी आदार दिला ते फुडें सरपाक तुका दिसना गांवांनी जायते अशे कलाकार आसता कोणें तरी तांकां गो अहेड आय एम दे अशें कितें म्हणून तांकां वयर सरोन जायते जाणांक उमेद आसा पालकार येवन कांतारां म्हणप नाजाल्यार एक्टींग करूंक अशें कितें उमेद आसता तांकां गायड केल्लें अशें दिसना दिसता जायते दिसता आनी हांगासर आरांबोलूय तशेंच आमच्या देवार कितें जातालें गांवचे तियात्र आसताले सो डायरेक्टर्स आमी धाकटी भुरगींच आहलीं आमकांय पिकअप करून आमी वयर सरल्या सो हिंगायत म्हाका दिसता डायरेक्टरांनी की कोण भुरगीं आहा तांकां पिकअप करची ते स्टेज एक दिवचो तांकां प्लॅटफॉर्म आनी तांकां फुडें वचचें आमी आतां तेंच हांवें एवरेस्टो कडेन हें केलें प्रोफेशनला बरें आमी जायतें काम कोत्ता कोत्तेलीं फुडें कोत्तेलीं तांचो जायतो आदार आमकां आसा पूण नवे भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिवंक आमी ट्राय करुया कित्याक नेक्स्ट आमचे वर्कआउट्स येतले तातूंतूय आमी न्यू भुरग्यांक कोणे ते नाच युट्यूबाचेर तेणे केन्नाच हें करूंक तांकां आमी चान्स दिवंक तो हें कोत्ता रेडी तियात्रांनी कॉमेडी म्हणल्यार तियात्र सोंपता आनी सोंपयता बरे भाशेन आनी जायते लोक हांसतात तुमी हांसोवपाची कितें पिल्लां दिता लोकांक कशें कितें करता कॉमेडी म्हटल्यार आतां हांव एक्चुली कॉमेडियन अशें म्हाका जावपाचें नासलें म्हाका सिंगर जावपाचें आसलें पूण म्हजे ते नोट्स आनी हे म्हजे कांताराचेर बसन आसले सो म्हाका कॉमेडीन आल्फ्रेडीन चान्स दिला आल्फी द दिवार केन्नाच विसरोंक जावचें ना 2011 पंचनामा तियात्रान सो आय प्लेड कॅरेक्टर रोल जीप जोडाचे सो तेन्ना उपरांत ताणें म्हाका जायतो आदार केला आल्फी मॅथ्यू देसेजा आमचो कॉमेडियन ताणें सो सेबी दे दिवार विसरोंक जावचें ना कित्याक ताणें म्हाका एक्चुली मोल्ड केला म्हणटा पळय ते भाशेन कॉमेडीन सो कॉमेडी हांवें व्हेरी डिफिकल्ट एक्चुली जरी तर तूं लोकांक तूं कॉमेडियन जावन हें मुद्दम तुजें कामाक म्हणून गेलो कॉमेडी करून येतलो जाल्यार म्हाजें तशें जायना आय गो इन टू दॅट कॅरेक्टर कोणूय आतां एक म्हाका हिंदू बायलेचो रोल दिला आय टोटली बिकम दॅट कॅरेक्टर सो हांव चिंतिना की तेजेर तुका हांसोंक येतलें ओ ना म्हाका तो कॅरेक्टर दिला हांव तेच भाशेन हें कोत्ता सो दुसरो कोणी एक सपोर्टान मेवलो ओर मोनोलॉग बसून सो त्या कॅरेक्टराचेर बेस्ड हांव कॉमेडी कोत्ता म्हाका कॅरेक्टर बेस्ड कॉमेडी करपाक खूब लायक जाता ओके तुमकां जायते सजेशन्स आयला आसतले कशें कितें कर आनी तो कशें कितें दिसता डायरेक्टर्स कित्याक तेकाच लागून तांकां डायरेक्टर्स एक्सपिरियन्स आमचे डायरेक्टर्स जाता ते कितें जाता तुका तेंच्या एक्सपिरियन्स वायज बाबा हें बरें जावचें ना हें उतर घेतल्यार बरें जातलें जे भशेन कॉमेडियन सेली सेबी आल्फ्रेड म्हाका म्हळ्यार ते दे रोलूच बरयताले कशें ते हें बाबा कोत्तेलें डिपेंड हेजेर रावतलें सो तेंचें कितें आसा बॅकअप आसतालें हांवें ना हें तुकडे जातलें हें मातशें अशें केलें जाल्यार कित्याक जाता जायते फावटी आमकां लिमिट्स आसता लिमिट्स क्रॉस केल्यार ते मागीर वल्गॅरिटी जाता सो ते मेनटेन करून कॉमेडी करपाक डायरेक्टर्स जायते हेल्प करता ओके तो आतां जायते कलाकार वयर सरोंक सोदता तुजो संदेश कितें आसा तांकां म्हजो संदेश म्हटल्यार वयर सरोंक जाय कशेंय तुमी सोदतले बट तुमचो विश आसूंक जाय तुमचें तें बेश्टें दिसलें आपल्याक एक वन फायन डे आय गेट अप एंड आय थिंक आय वॉन्ट टू बी अ थिएटर इट्स नॉट पॉसिबल तुका तुज्या मनांतल्यान तुवें तें हार्डवर्क तेंय पळोवंक जाय आनी तें जर आहा तुकडेन तुका कोणूच यू कॅन नोबडी कॅन स्टॉप यू आनी
यू हॅव टू प्रे देवा बिकॉज इट इज टॅलंट गिवन बाय गॉड तें तुका खंयच्यान कोणें दिवंक जायना आनी तुजें टॅलंट म्हाका घेवन हांव तुवें म्हजें घेवंक चोरूंकूय जायना सो नवे कलाकारांक म्हजें कितें हेल्प जाय वो केन्नाय कितें हेल्प हें आहा हांव सदांच रेडी आहा दुसरे कोण डायरेक्टर्स आहा आतां जायते डायरेक्टर नवे भुरग्यांक घेवन तियात्र काडटा आनी म्हाका दिसना आमची तियात्र पालक कोणाक नाकातेलें कशें सो डायरेक्टरांचें मागणें तांकां की तांकांय एक प्लॅटफॉर्म आनी सहकार दिवचो आतां यूट्यूब तुमी चॅनल काडला रिस्पॉन्स कसो आसा रिस्पॉन्स चड बरो आसा आनी चड करून कॉमेडीक जाल्यार म्हाका जायतोच रिस्पॉन्स मेवला कंपॅरिजन वायज आनी एव्हरेस्टोचें म्हणटा ताजें फॅन फॉलोवींग आसलें हांवें कित्याक दुसरें ओपन करूंक ना कित्याक बेश्टे ते सबस्क्रायबर हें घे म्हाका तसलें बाबा हांव हें जायना म्हजें कितें हांवें मॅटर घातला लोकांक लायक जाल्यार लोकांनी थिंगासोर हेजेर कवता सो हांवें तातूंतूच एड केलां ताका सांगलें वील पूट वरायटी अहें न्हू की बेश्टेंच कितें घालचें सो रिस्पॉन्स जायतो बरो आहा कांताराकूय ताजें स्टँडर्ड कांतारां ती आनी तातूंत कॉमेडी घालप म्हणल्यार म्हाका एक व्हडलें रिस्क आसलें पूण वर्कआवट जालें तें बरें जालें लोकांक आतां एक एपिसोड केला आतां लोक पार्ट 1 पार्ट 2 तेका रावल्या आतां तुवें इतली आतां तियात्रांनी एक्टींग केलें आनी पिक्चरांनी एक्टींग केलें तुका ह्या तियात्रांनी ह्या पिक्चरांनी तुका तुज्या लायफान कितें दिलां कशें दिसता लायफान हांवें म्हणटा तें कोण अवकता इट्स बिकॉज ऑफ तियात्रांनी जे हांव फिल्म्स कोत्ता ताचेर कित्याक नाजाल्यार म्हाका कोण अवकचो नासलोच म्हणटा ते भाशेन दुर्ला बरी वाऱ्यार खंय आसतले आसली जावं कोण पूण कोंकणी पालकान स्टेजीन फॅन्सांनी डायरेक्टरांनी प्रोड्युसरांनी तांकां लागून एक फेम मेवल्या आनी फेमा बारा अर्निंग्सूय मेवला सो तें आनी खंयच्या प्रोफेशनान तुका आसना तर आतां रियल लायफान तूं जेन्ना जियेता तुज्या घोवाचो सांगता नाजाल्यार तुज्या फॅमिली तूं कॉमेडीज करून जियेता कशें कितें जायते जाणां म्हणटा तुका पयल्यार आमकां कॉमेडीज आसोंक येता म्हणून पूण म्हजें तशें ना एक्चुली रियल लायफ तुका सारकें डिफरंट आसता तूं म्हाका जर स्टेजी भायर पळयत जाल्यार हांव सारकें म्हजें काम आनी कोण वळखीता आसता तांकां जाप करून स्टेजीर तुका कितें जाता तुका तोच कॅरेक्टर आनी हें न्हू पूण जायते लोक हें जाता की एक पण म्हाका लोक अवकोंकूय विसरना कित्याक स्टेजीर दुसरे भाशेन दिसता न्हू आनी जायतो लोकांचो सपोर्ट मेवता आनी घरान कितें जाता तुका घरांतलीच जाता न्हू अहें न्हू की कोण तुका एक्टर म्हणून अहें पळयना लोकां फुडल्यान गेल्यार तूं सारको ऊंच लोक सारको तकलेर माथ्यार दवरता घरान तुका कितें जाता आपलें एक लेवल आसता सो जायतो सपोर्ट घरांतल्याचो पत्ते हांव तेंच सांगता की नॉर्मल लायफ पुरो ना एक मातशें तें उत्ताच न्हू हांवें ना बाबा एक्टर आनी शेजारी पासून हिंगासर आरंबोल सो जेन्ना तूं रोल कोत्ता एक भाशेन रोल दिल्लो जायते फावटी डायलॉग्स तुजे बायहार्ट जाल्ले आसता केन्ना तुजे चालते जिवितान येतात ते डायलॉग्स चालते जिवितान येता आनी आमचे वाटेसान पासून पासार करतना म्हाका जायती भुरगीं धाकटी बीन भुरगीं आहा ती चड करून फाट लास्ट तियात्राचे म्हणल्यार हय एक डायलॉग घेतालें हांव म्हजी माय म्हाका सांगताली हिंगासर वाटेक जायतीं भुरगीं आहा ती ओय म्हजी माय म्हाका सांगताली खंय हा गो म्हणून खबर म्हणल्यार अहेंच पाचवता की तांचे कॅची वर्ड तेंच्या तकलेन उत्ता भुरग्यांच्या चड करून सो बरें दिसता आयकोपाक सो तुजे स्लोगन्स कहे ते यूज करतात टॅगलायन्स ओके चड इश्टानो चडान चड देव बरें करूं हें असलें अविना पेरेरा ताणें आपले अणभव सांगले कशे भाशेन ते तियात्रान फुडें सरले आनी नवे कलाकारांकूय ताणें बरो संदेश दिला तो चडान चड देव बरें करूं तुका आनी तुमकांय सगल्यांक देव बरें करूं म्हाका सदांच कॉमेडी करता आसतना पळयलां पूण पयलेच फावट गोरकारा बरी कांतार रिकॉर्ड केला फकत तुमच्या मोगा पासर जरी तर तुमकां आमचें कांतार बरें लागलां जाल्यार लायक करात शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात आनी हो कोण गो भुरगो हांवें नवें बिझनेस स्टार्ट केला भुरग्यांक पळोवपाचें फॉरेनरांच्या भुरग्यांक पळोवपाचें बेबी सिटी कितें जायते फॉरेन